नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. हडफड्या बर्ज बाय रोमियो लेन क्लबाचे धनी सौरव आनी गौरव लुथरा हांकां दिल्लींतल्यान आयज गोंयांत पुलिसांच्या खर बंदोबस्तांत हाडले. हडफड्या हांगा जाल्ल्या उज्याच्या दुर्घटने उपरांत पर्यटन वेवसायांत आशिल्लीं हॉटेलां आनी क्लब हांची तपासणी जिल्लो प्रशासनाच्या समितीन हातांत घेतली. INS 335 ऑप्सपेंच हे दुसरे MH-60R सीहॉक हेलिकॉप्टर आयज नौदळाच्या ताफ्यांत अधिकृतपणान दाखल केले. SIR प्रक्रिये उपरांत आयज मतदार वळेरीचो मसुदो वेंचणूक आयोगान उजवाडायला. आतां पुराय खबरो. हडफड्या बर्ज बाय रोमियो लेन क्लबाचे धनी आनी ह्या क्लबाक लागिल्ल्या उज्याच्या घडणुकेचे मुखेल दुबावीत सौरव आनी गौरव लुथरा हांकां दिल्लींतल्यान आयज गोंयांत मोपाच्या मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळार पुलिसांच्या खर बंदोबस्तांत हाडले. विमानतळाची औपचारीकताय पुराय केल्या उपरांत आरोपींक शिवोली मुळाव्या भलायकी केंद्रांत वैजकीय तपासणे खातीर व्हेले आनी थंयच्यान तांकां उत्तर गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत फुडल्या वैजकीय चांचणे खातीर धाडले. वैजकीय तपासणे उपरांत तांकां उज्याच्या प्रकरणांत रिमांड कारवाई खातीर म्हापसा न्यायालयीन दंडाधिकारी पयल्या वर्गाच्या न्यायालयांत व्हेले. ह्या वेळार लुथरा भावांची परतून नव्यान वैजकी तपासणी करपाचो आदेश न्यायालयान दिला. हडफडे हांगा जाल्ल्या उज्याच्या घडणुके उपरांत पर्यटन वेवसायांत आशिल्लीं हॉटेलां आनी क्लब हांची तपासणी जिल्लो प्रशासनाच्या समितीन हातांत घेतली. काणकोण लागसारच्या काबदराम ह्या वाठारांत आशिल्ल्या एका रिसॉर्टांत सुरक्षेचे उपाय फावो त्या प्रमाणांत नात हें लक्षांत आयल्या उपरांत ह्या रिसॉर्टाक सील मारले. आतां ह्या रिसॉर्टाक CRZ आनी प्रदूषण नियंत्रण नेमाचो कसो कितें भंग केला हाची तपासणी करपा खातीर CRZ प्राधिकरण आनी प्रदूषण नियंत्रण मंडळाक जिल्लो प्रशासनान कळयला. दक्षिण गोंयचे येणावळ विभागाचे उपजिल्लोधिकारी रोहन लोलयेकार हांणी CRZ प्राधिकरण आनी प्रदूषण नियंत्रण मंडळाच्या वांगडी सचिवांक पत्र बरोवन ही तपासणी करपाची विनंती केल्या. ह्या रिसॉर्टान कितलो बेकायदेशीर विस्तार केला आनी त्या खातीर दर्यावेळ आनी पर्यावरणाचें कितलें लुकसाण जाला हाची पळोवणी करची अशें ह्या पत्रांत म्हळां. इतले मजगतीं दक्षिण गोंयांतलीं हॉटेलां आनी क्लब हांच्या सुरक्षा वेवस्थेची तपासणी करपा खातीर दक्षिण गोंयच्यो जिल्लोधिकारी एग्मा क्लिंटस हांणी जी समिती नेमल्या त्या समितीन 30 वयर आस्थापनांची तपासणी केल्या आनी आपलो अहवाल सादर केला अशी माहिती दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयान दिल्या. INAS 335 ऑप्सपेंच हे दुसरे MH-60R सीहॉक हेलिकॉप्टर नौदळाच्या ताफ्यांत आयज अधिकृतपणान दाखल केले. गोंयांतल्या INS हंसा ह्या नौदळ तळार नौदल मुखेल ॲडमिरल दिनेश त्रिपाठी हांच्या उपस्थितीत ही कार्यावळ जाली. नौदळाची सुरक्षा घटमूट करपाच्या दिकेन हे एक व्हड पावल आसा. मार्च म्हयन्यांत कोच्चीच्या INS गरुड हांगा INAS 335 सुरू जाल्ल्या उपरांत सीहॉक हेलिकॉप्टर चलोवपी भारतीय नौदळ दुसरे हवाई स्क्वॉड्रन जाला. कमिशनिंग वॉरंट कॅप्टन धीरेंद्र बिश्ट नियुक्त कमांडिंग ऑफिसरांनी वाचले. उपरांत ॲडमिरल त्रिपाठी आनी अस्तंत नौदल कमांडराचे फ्लॅग ऑफिसर कमांडिंग इन चीफ व्हायस ॲडमिरल कृष्ण स्वामीनाथन हांच्या हाजेरीत कमिशनिंग फलकाचें अनावरण केलें. ह्या सुवाळ्यात जायत्या विमानांनी फ्लायपास्ट आनी पारंपारीक उदकातोप सलामी दिली. हे हेलिकॉप्टर भारताच्या दर्याची खरपणान राखण करतले असो विस्वास ॲडमिरल त्रिपाठी हांणी उक्तायला. The maritime environment around us today, ladies and gentlemen, is more complex and contested than ever before. Shifting geopolitics, fast-moving technologies, and an expanding spectrum of threats from grey zone activities to supply chain disruptions at sea are shaping the new reality. ह्या हेलिकॉप्टराक लागून अस्तंत दर्यादेगेर भारतीय नौदळाची तांक खूब वाडटली आनी विकसीत जावपी प्रादेशीक सुरक्षा आव्हानांक तोंड दिवपाची तयारी वाडटली. संशोधनाचे उपयोज्य तंत्रज्ञानात रुपांतर करपाक सहकार्य वाडोवपा खातीर NIOन उद्देग प्रतिनिधी वांगडा संवाद सत्र घडोवन हाडले. CSIR नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी गोंय ह्या संस्थेन आपल्या हिरक महोत्सवाचो एक भाग म्हूण ब्ल्यू इनोव्हेशन फोरम इंडस्ट्री मीट ह्या नांवान 2 दिसांची उद्देग संस्था संवाद कार्यावळ घडोवन हाडली.
NIOचे संचालक सुनील कुमार सिंग हांणी ह्या मंचाचें उक्तावण केलें आनी उद्देगीक सहकार्या वरवीं स्वदेशी दर्या संशोधनाचे उपाययोज्य तंत्रज्ञानात रुपांतर करपाचेर संस्थेन लक्ष केंद्रीत केल्याचेर तांणी भर दिलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. 22 सितंबर नवरात्रि के पहले दिन से मातृशक्ति के लिए उपहार पनीर, शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट, हेयर ऑयल जैसी रोजमर्रा की और किचन की दर्जनों चीजों पर प्री GST दौर में लगता था 27% तक टैक्स, वो अब केवल 5%। नवरात्रि से ही देश के करोड़ों परिवार की जो जरूरतें हैं वो और अधिक सस्ती मिलनी शुरू हो जाएगी। कम टैक्स, ज्यादा बचत, नेक्स्ट जेन GST। आता मुखावेल्यो खबरो. SIR प्रक्रिये उपरांत आयज मतदार वळेरीचो मसुदो वेंचणूक आयोगान उजवाडायला अशी माहिती मुखेल वेंचणूक अधिकारी संजय गोयल हांणी दिली. हे विशीं अदीक म्हायती दितना तांणी सांगलें की SIR प्रक्रिये उपरांत गोंयच्या वेंचणूक वळेरींतल्यान 1,42,000 मतदारांची नांवां रद्द केल्यात, जाल्यार 10.84 मतदारां कडल्यान गणना फॉर्म एकठांय केले. तातूंतले 72,471 जण स्थलांतरीत वा अनुपस्थितीत, 25,574 मरण पाविल्ले, तशेंच 1,997 डुप्लिकेट नोंदणी जाल्ली मेळ्ळा. 16 डिसेंबर 2025 ते 15 जानेवारी 2026 ह्या काळात जर कोणाचें नांव ह्या मतदार वळेरींत सारकें करपाचें आसत जाल्यार अशा मतदारांक रितसर प्रक्रिये उपरांत तांचें नांव परतून वळेरींत घालपाक मेळटलें अशें मुखेल वेंचणूक अधिकारी संजय गोयल हांणी सांगलें. राष्ट्रीय विज्ञान दिसा निमतान पर्वरींतल्या गोंय शिक्षण प्रशिक्षण मंडळान विज्ञान विशयाचेर एकांकी सर्त आयोजीत केल्या. तालुको आनी राज्य पांवड्यार ह्यो सर्ती जातल्यो. डॉ. शरद काळे हांची विज्ञान ह्या विशयाचेर 90 नाटकां उजवाडाक आयल्यात. ह्या विशयाचेर 6वी ते 10वी वर्गांतल्या विद्यार्थ्यां खातीर एकांकी सर्त आयोजीत केल्या. ही सर्त गोंयच्या सगळ्या 12 तालुक्यांनी तालुका पांवड्यार आयोजीत जातली आनी हांगाच्यान वेंचून काडिल्ली एकांकी राज्य पांवड्या खातीर पात्र थारतली अशी माहिती गोंय शिक्षण प्रशिक्षण मंडळाचे संचालक मेघना शेटगांवकर हांणी दिली. तालुका पांवड्यार हे सर्तीत वांटो घेवपाची निमाणी तारीख 23 डिसेंबर आसा. तालुका पांवड्यार ही सर्त 23 आनी 24 जानेवारी 2026 दिसा जातली, जाल्यार राज्य पांवड्यावेली सर्त 9 आनी 10 फेब्रुवारी 2026 दिसा जातली. राज्य पांवड्यावेली निमाणी सर्त 28 फेब्रुवारी 2026 दिसा जातली. काँग्रेस आनी गोंय फॉरवर्ड पक्षाच्या युतीन जिल्लो पंचायत वेंचणुके खातीर बळिश्ट उमेदवार उबे केल्यात. तांकां वेंचून हाडचें आवाहन काँग्रेस पक्ष गोंयच्या नागरिकांक करता अशें काँग्रेसीचे गोंय प्रभारी माणिकराव ठाकरे हांणी आयज पणजे घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार केला. भाजपाच्या सरकाराक गोंयकार विटल्यात, गोंयांत कायदो आनी सुवेवस्था इबाडल्या असो आरोप तांणी ह्या वेळार केलो. पणजे काँग्रेस हाऊसात आयोजीत केल्ल्या पत्रकार परिशदेत काँग्रेसीचे गोंय प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार, काँग्रेस पक्षाची राष्ट्रीय सचिव डॉ. अंजली निंबाळकार हाजीर आशिल्ली. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण आयज पणजेत चडांत चड तापमान 33.5 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 23 अंश सेल्सियस नोंद जाला. तशेंच मुरगांवांत चडांत चड तापमान 33.8 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 21.6 अंश सेल्सियस नोंद जाला. 69व्या राष्ट्रीय शालेय खेळा सर्तींनी गोंय राज्य पंगडाची निवड करपा खातीर खेळा आनी युवा वेव्हार संचालनालयान फाल्यां 18 डिसेंबराक सकाळीं 10 वरांचेर कांपाल पणजे हांगा निवड चांचणी आयोजीत केल्या. 14, 17 आनी 19 वर्सां सकयल्या चले आनी चलयांच्या सायकलिंग आनी शूटिंग सर्ती खातीर ह्यो निवड चांचण्यो जातल्यो. गोंय विद्यापीठान 18 ते 22 डिसेंबर मजगत चेन्नईच्या वेल्स इन्स्टिट्यूट ऑफ सायन्सात जावपी AIUच्या अखिल भारतीय इंटर युनिव्हर्सिटी योगासना सर्तीत वांटो घेवपा खातीर दादल्यांच्या पंगडाची निवड केल्या. आता खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. हडफडे बर्जबाय रोमियो लेन क्लबाचे धनी सौरव आनी गौरव लुथरा हांकां दिल्लीच्यान आयज गोंयांत पुलिसांच्या खर बंदोबस्तांत हाडले. हडफडे हांगा जाल्ल्या उज्याच्या दुर्घटने उपरांत पर्यटन वेवसायांत आशिल्लीं हॉटेलां आनी क्लब हांची तपासणी जिल्लो प्रशासनाच्या समितीन हातांत घेतली. INS 335 ऑप्सपेच हे दुसरे MH-60R सिऑक हेलिकॉप्टर आयज नौदळाच्या ताफ्यांत अधिकृतपणान दाखल केले. SIR प्रक्रिये उपरांत आयज मतदार वळेरीचो मसुदो वेंचणूक आयोगान उजवाडायला.
इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.